सरकार म्हणता बेटी बचाव बेटी पढाव नारी शक्ती हे करता वंदना करता आणि हे नगरसेवक म्युनिसिपालिटीच्या कॉन्सुलरांक असली देख घेऊन दिल्या नाव घेऊन ना आज पण ज्यांना चढ जातले पळय न्हू त्याच्या पुढे नाव घेऊन सरळ फोटो बिटो दाखवून हे करतले वेळीच अशा रीतीने घरांनी चोरवां कुसयल्ली वयता जेवण दिना टॉयलेट बंद करता त्यांच्या हाती तेंचे कितें हें आसा आवय बापाची पोरगी ते तांकां मेळोंक दिना म्हणजे कितें बस गो थंय हुकुमशाही गुंडागिरी दादागिरी घरानूच तुम्ही ही दादागिरी गुंडागिरी करता जाल्यार लोकांचे प्रतिनिधी म्हणून आनी कसले तुम्ही हे करतले तारा केरकरा मॅडमी कडेन हांव पावले की म्हागेले हे भयणीचे हाल जाता म्हणून पयलीं हांव तांकां सांगून पळयलें तरी ते आयकून घेयना म्हणून मागीर हांव तारा केरकरा कडेन मॅडमी कडेन गेले आनी मागीर म्हाका मातशी हेल्प कर म्हण ते दोळ्यांनी दिसना आनी डोमेस्टीक एक्टा हांव फायल करता आनी मागीर मुखार हांव घेता. कुंकळे पुलीस स्टेशनार येवपाचो उद्देश म्हणजे एक दोळ्यान दिश्टी पडनासलेली जावं तिका आयकोंक सारकी येनासलेली अशी एक आमची कुंकळीची भयण तेजो भाव कॉन्सुलर आसा गव्हर्नमेंट सर्वंट आसता एक भाव आनी अशें करून तिका एक टॉर्चर पळय तेंच्यांनी केल्लो आसा म्हणून म्हाका जी तेजी भयण पणजी रावताली तिणी आमकां कॉल करून सांगलें मॅडम आमची एक भयण आसा तिका असो असो त्रास करता. हांव म्हणटा एक नगरसेवक कुंकळे म्युनिसिपालिटीचो एक नगरसेवक कितें सिद्धेश कितें तरी तेजें नांव आसा म्हाका तेजें नांवाचें येना पण तो लोकांचें जनकल्याण करपाक तो प्रतिनिधी लोकांचें बरें करूंक सोदता आनी घरानूच हें अशें करता म्हणून आमकां दुख्ख दिसलें आमी मुद्दमूच पळोवपाक येयले आनी पळयलें जाल्यार आमकां पळयलें ते घराची वाशे बिशे सगळे मोडलेले आसात ते सारके करपाचें तेका येना तेजें कितें पेन्शन ते म्हणटा आपल्याक पेन्शन मेळटा गव्हर्नमेंटाचो ते पेन्शन आपलें बंद काडपाक आपल्याक पयशे दिना सगळे काडून तेंच्यांनी आपल्या कडेन दवरला आनी आपल्याक काय म्हणटा आपल्या बापायचे कितें पयशे आसा ते तेंच्यांनी काडून दवरलेले आसा आपल्याक अन्न घालिना पण आपले जे पयशे आहा ते तरी आमकां दिवचे अशी तिची मागणी आसा. आनी खरें पळोवंक गेले जाल्यार कॉन्सुलर जेन्ना अशें करूंक लागले की वायट दिसता की आनी वयल्यान तो आतां खंय आनी आदोगाद जावपाक रावतलो हे अशें करच्या परस खंय तरी प्रॉब्लेम आतां आमी टॉयलेटीचो तो फोटो काडला त्या टॉयलेटीचेर तुमकां सांगता टॉयलेटीन थंयसर फुडल्यान सगळ्यो बालद्यो दवरल्या येद्दे म्हळ्यार टाळे लायल्या कित्याक म्हणजे कोणें वयचें न्हू त्या टॉयलेटीन बरें तुज्या प्रॉपर्टीन तुवें जर तुका वांटणी करून घेतल्या सगळ्यांक वांटणी सारकी जावंक जाय आसली आनी सगळें हें जावंक जालें तेंय करिनासतना तुका जर तो टॉयलेट तिका वापरूंक दिवपाचो ना तेवटेन तिका बांदून दिवंक जाय आसलो भयण ती तुमची सगळ्यांनी तीन भाव ते सगळ्यांनी मिळून काम करूंक जाय आसलें पण हांगा मिळून काम घेवना खंय तरी इगो हट जाता आसतलो खंय तरी ह्या भयणीची पर्वा करची ना अशें तेजें हांव कितें म्हणटा तेजे वांटणीक कितें आसा ते खंयच्या तरी एका भयणीक जबाबदारी दिवपाची नाल्यार अनाथ आश्रमांक तरी व्हरोन तिका दिवपाचे ते पयशे बिशे तेजे थंय दिवपाचे तसो करून तरी प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाता. जेन्ना आमी लोकांक लागून काम करता न्ही आमी आमच्या घरानूय ते तितलें पळोवपाचें चड गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता. पुलीस स्टेशनार पळय पुलीस स्टेशनार हांवें तिका हाडला हांव तिच्या घरा कडेन गेलें तिची सगळी वेवस्था पळयली म्हाका तें बरें दिसोंक ना म्हणून तिका मेडिकलाक हाडल्या कित्याक म्हाका डॉमेस्टीक वायलन्साचेर एक केस घालपाक जाय. केन्ना आसता आमी घोवाची डॉमेस्टीक वायलन्स केस घालता पण भावूय जर त्रास करता तेय बी डॉमेस्टीक वायलन्स जाता आवय बापूय त्रास करीत जाल्यार तेय डॉमेस्टीक वायलन्स केस जाता म्हणून हांवें आतां पियाक सांगला पिया डायगोक हांव मेळ्ळें आनी डायगोक सांगला हांवें अशा रितीनी अत्याचार हो भाव जावं कोण भयण जावं हे असले सुद्दां डॉमेस्टीक वायलन्स चडात व्हिडिओ कडेन हे घालपाचे आनी व्हरपाचे कोर्टान हेंकां तो सांगता आपूण कितें प्रॉब्लेम ना जाल्यार म्हाका हांगासर येवपाची गरज कित्याक पडली म्हाका कोण तरी आपयता तेका कित्याक गरज पडटा तेच्या पयलीं आनी एक एनजीओ येवन खंय पळोवनूय गेल्या तिकाय खबर आसा की हो अत्याचार जाला म्हणून आमी अशें वगीर रावंक शकना न्ही कित्याक ते बायलेक असो त्रास सरकार म्हणटा बेटी बचाव बेटी पढाव नारी शक्ती हे करता वंदना करता जावं बायलांक लागून कितें हे काडलें फुडार काडटला आनी हे नगरसेवक म्युनिसिपालिटीच्या कॉन्सुलरांक असली देख घेवंक दिल्या की अशें तेंच्यांनी तेंच्या भयणीक जावं तेंच्या आवयांक असो त्रास करपाचो म्हणून हे खरें म्हणून जाल्यार हांव नांव घेवंक ना आज पण जेन्ना चड जातलें पळय न्हू हेच्या फुडें नांव घेवन सरळ फोटो बिटो दाखोवन हें करतले वेळीच सावधान जावपाचें चड गरजेचें आहा तेंच्यांनी की हे जे घडलां हे कुंकळे गांवांत खरें म्हणून जाल्यार आमदारानूय हे पळोवपाक जाय अशी म्हाजी मागणी आसा की पळया अशा रितीनी घरांनी चोरवां कुसयल्ली वयता जेवण दिना टॉयलेट बंद करता त्यांच्या हाती तेंचे कितें हें आसा आवय बापाची पोरगी ते तांकां मेळोंक दिना म्हणजे कितें अक्षरशः हुकुमशाही आनी गुंडागिरी दादागिरी घरानूच तुम्ही ही दादागिरी गुंडागिरी करता जाल्यार लोकांचे प्रतिनिधी म्हणून आनी कसले तुम्ही हे करतले कसले तुम्ही प्रतिनिधी तुमच्या घरान प्रॉब्लेम आसा जाल्यार
म्हाका एकूच रिक्वेस्ट करपाची आहा की बरे भशेन हो प्रॉब्लेम जाता तितले बेगीन सॉल्व करपाचो, ना जाल्यार ताका आझाद मैदानाचेर घेवन वचपाक हांव